सुरुवात झाली कुमण्यावाच्या त्या मिसाची. सोबीत प्रिन्सेस एली त्या इराणात तिसरो साक्रामेंट फावो जालो. आयजेरूय भुरग्याच्या सांगातात हालींच्यान कोवीड उणो शिवलो. सदांच दोतोनीक वचोन तशेंच कोवीड मिसांत वांटो घेतलो. देव संदेशकाराची शिकोवणांनी सांगलेल्या उतरांत सदांच कान दिलो. आयज जेजूच्या मासा रोगताचो वांटो घेवंक बाग तुका मेवलो. तारीख फेब्रुवाराची 2017 वर्साक सोबीत बाय जल्मले. GMC बांबोलीम हॉस्पिटलांत सोबीत प्रिन्सेस जल्मान आयले. सेंट मॅथ्यू आजोसी गोचीन बावतीज दिवून एली त्या नांव ताका घातले. तूं एकवटाचे फोडाक नेस्यो आनी लिनेटाचे वतोले. आग्नेस्योवानी सोबीत लिने दाडा आनी मामा प्रिन्सेस एली त्याची. तशीच आपुरबायेची एकटीच भयण मोगाची बाव लिओनेलाची. तशीच नातीन सोर्गेस बाय फ्रांसिस्को माय जुलेट नाना लुइसाची. साबार बेसावा सोर्गार नातीची बाय माय नाना घालता ती आपल्याची. नानी इजाबेला पुरबाय करता आपल्या सोबीत सुंदर नातीची. आयज पयलीच फावटी तिसरो संस्कार तुवें घेतलो तुज्या त्या जिवितांत. पयलीच फावट आपल्या जिबेर उंडो शेवून जेजू ग्रिगोयलो आपल्या काळजांत. धोवी न्हेसोरांनी धोवी वात पेटोवून इगोचेर भितर सरले मोगान. दुवेक कुशाल पडोवन बेसांवां धाडटा दाडा US येता. आयज मामा सांगातात मिसाक गेले दीस म्हणून कुशालकायेचो. मामा दाडा बाव उपकार आठयता सायबीण मायचो आनी देवाचो. आयज आमी सगळीं हांगा एकठांय कुशालकायेन सांगात दिवूंक आमचो. तूं सदांच कुशाल आसोंक धाडत जाय. आयज US येतावन उगडास करता तुजो. सदांच मिसांत वांटो घेवून जेजूच्या कोवीद जेवणांत